हांगा आमी रावतात न्ही रे, हांगा ह्या मेन रोडाचेर हांगा डस्टबीन आशिल्ले म्युनिसिपालिटीचे आनी लोक हांगासरले आमचे लोक आसा ते घराघरात डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन म्युनिसिपालिटीची एक संकल्पना आसा, त्या माध्यमांतल्यान लोक सगळे दितात. पण हांगा सगळे कोण कोण येतात वतात रस्त्याच्यान सगळे डंप करताले आनी देन मागीर सकाळी फुडें 5 सावन अशें रस्त्याचेर कचरो उडोवप. ताका लागून आमी सगळ्यांनी हांगा एकठांय जावन म्युनिसिपालिटीक रिप्रेझेंटेशन दिलें, लोकल कावन्सिलर यतीन कांबुर्लीकाराक दिलें आनी तांच्यांनी तो इनिशिएटीव घेवन हे हांगासरले डस्टबीन सगळे शिफ्ट केले दुसरे कडेन. आनी आतां खरेंच हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी तांकां अशेंच एक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की रस्त्याचेर जे कोण गार्बेज उडयतात तांकां दवरून तुमी फायन मारात म्हणून तो कॉन्सेप्ट तुमी चालू करात. आनी जर कोण अशे रस्त्याचेर गार्बेज उडयता जायत जाल्यार तांकां आपूण स्वता बाबा आपली एक मेन असो आपलो विचार आसपाक जाय की डस्ट गार्बेज रस्त्याचेर उडोवपाक जायना, लोकांक त्रास जावपाक जायना, हाचो विचार करून आमी एक प्रामाणीकपणे मतान आमी आमची गार्बेज स्वता सेग्रिगेट करून ती दिवपाक जाय, दुसऱ्याक त्रास जावपाक ना अशें. सो परत एकदां हांव ह्या वास्को म्युनिसिपालिटीचे आमचे नगराध्यक्ष श्री गिरीश बोरकर हांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी सगळ्यांच्या वतीन तांकां धन्यवाद दिता की तांणी हांगासरले जी ही गार्बेजचे डंप्स बीन जे आसताले ते शिफ्ट केले. आनी हांगासर आतां हांवें आयकल्या प्रमाणे आनी तेन्नाय म्हाका तांणी यतीन कांबुर्लेकारान तांणी प्रॉमीस केलें की हांगा आमी हे एक पेवर्स घालते, क्लीन करतले आनी एक ब्युटिफूल अशी एरिया मेन रोडाचेर ह्या नवा वाड्याकारा खातीर आमकां बऱ्या पद्दतीची मेळटली अशी म्हाका आशा आसा. आनी हांव मागता आमच्या वास्को नगरपालिका ही एक नंबरची नगरपालिका आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून व्यवस्थीत न्यू वाड्याक गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन दवरपाचें पण बाकीच्यांचे घाण केल्या जाता. एड्युकेटेड पीपल कमी आहे, व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता कचरो उडोवन वयता. अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले. चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड, तांकां पण खबर आसता म्हत्व, कित्याक तेंचेच भुरगे बाबड्यांचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक. इज इट फेअर काय म्हणून विचारता हांव. इज इट फेअर? आमी 10 पावलां एका मनशान 10 पावलां जर निवळ केली आमची फुडली, आख्खो संवसार जालो कितलो सुंदर. संवसार सोड आमचे सरावंडिंगूच जालें कितलें सुंदर.
सद्दां ते भुरगे बाबडे कचरो सॉर्ट आउट करपाक आमकां पळोवपाक जायना. जर म्हाका पळोवपाक जायना जाल्यार तुमकां कशें जाता? मनीसपणी आसता न्हू मात तरी. म्हाका दिसता की हांगा लोकल एरियेन मातशें आपली जबाबदारी पाळपाची आनी कोणा फुडलो मनीस कितें करता तो आपल्याचेर कंट्रोल ना, पण आपूण कितें करता पळय तें सारकें तें घर स्वच्छ दवरपाचें. पण बाकीच्यांचे दार घाण केल्या जाता. एड्युकेटेड पीपल कमी आहे. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता, कचरो उडोवन वयता. अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले. चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड. तांकां पण खबर आसता म्हत्व, कित्याक तेंचेच भुरगीं बाबड्यांचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक. इज इट फेअर काय म्हणून विचारता हांव. इज इट फेअर? आमी 10 पावलां एका मनशान 10 पावलां जर निवळ केली आमची फुडली, आख्खो संवसार जालो कितलो सुंदर. संवसार सोड आमचे सरावंडिंगूच जालें कितलें सुंदर. सद्दां ते भुरगे बाबडे कचरो सॉर्ट आउट करपाक आमकां पळोवपाक जायना. जर म्हाका पळोवपाक जायना जाल्यार तुमकां कशें जाता? मनीसपणी आसता न्हू मात तरी. म्हाका दिसता की हांगा लोकल एरियेन मातशें आपली जबाबदारी पाळपाची आनी कोणा फुडलो मनीस कितें करता तो आपल्याचेर कंट्रोल ना, पण आपूण कितें करता पळय तें सारकें तें घर स्वच्छ दवरपाचें. पण बाकीच्यांचे दार घाण केल्या जाता. एड्युकेटेड पीपल कमी आहे. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता, कचरो उडोवन वयता. अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले. चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड. तांकां पण खबर आसता म्हत्व, कित्याक तेंचेच भुरगीं बाबड्यांचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक. इज इट फेअर काय म्हणून विचारता हांव. इज इट फेअर? आमी 10 पावलां एका मनशान 10 पावलां जर निवळ केली आमची फुडली, आख्खो संवसार जालो कितलो सुंदर. संवसार सोड आमचे सरावंडिंगूच जालें कितलें सुंदर. सद्दां ते भुरगे बाबडे कचरो सॉर्ट आउट करपाक आमकां पळोवपाक जायना. जर म्हाका पळोवपाक जायना जाल्यार तुमकां कशें जाता? मनीसपणी आसता न्हू मात तरी. म्हाका दिसता की हांगा लोकल एरियेन मातशें आपली जबाबदारी पाळपाची आनी कोणा फुडलो मनीस कितें करता तो आपल्याचेर कंट्रोल ना, पण आपूण कितें करता पळय तें सारकें तें घर स्वच्छ दवरपाचें. पण बाकीच्यांचे दार घाण केल्या जाता. एड्युकेटेड पीपल कमी आहे. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता, कचरो उडोवन वयता. अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले. चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड. तांकां पण खबर आसता म्हत्व, कित्याक तेंचेच भुरगीं बाबड्यांचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक. प्रॉपर्टी कोणाची तरी, पण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युन्सिपालिटी कामगार आहा पळय तेंचे, ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा. पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोव नाका. ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता, लोकांक त्रास जाता, येता वयता ताका त्रास जाता. पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता. ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय, आतां ही एरिया म्युन्सिपालिटीन क्लीन केलेली आसा, डस्टबीन हांगसरले काडलेली आसा. रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा कचरो तुमी उडोव नाका. कोण गेल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी, पण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युन्सिपालिटी कामगार आहा पळय तेंचे, ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा. पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोव नाका. ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता, लोकांक त्रास जाता, येता वयता ताका त्रास जाता. पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता. ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय, आतां ही एरिया म्युन्सिपालिटीन क्लीन केलेली आसा, डस्टबीन हांगसरले काडलेली आसा. रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा कचरो तुमी उडोव नाका. कोण गेल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी, पण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युन्सिपालिटी कामगार आहा पळय तेंचे, ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा. पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोव नाका. ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता, लोकांक त्रास जाता, येता वयता ताका त्रास जाता. पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता. ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय, आतां ही एरिया म्युन्सिपालिटीन क्लीन केलेली आसा, डस्टबीन हांगसरले काडलेली आसा. रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा कचरो तुमी उडोव नाका. कोण गेल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी, पण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युन्सिपालिटी कामगार आहा पळय तेंचे, ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा. पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोव नाका. ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता, लोकांक त्रास जाता, येता वयता ताका त्रास जाता. पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता. ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय, आतां ही एरिया म्युन्सिपालिटीन क्लीन केलेली आसा, डस्टबीन हांगसरले काडलेली आसा. रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा कचरो तुमी उडोव नाका. कोण गेल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी, पण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युन्सिपालिटी कामगार आहा पळय तेंचे, ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा. पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोव नाका. ती घाण पडती